आयज सरकारान FCRA अमेंडमेंट बिल 2026 पार्लमेंटान हाडलेले आसा आणि आम्ही नॅशनल फिश वर्कर्स फोरम हेजेर स्ट्रॉंग विरोध करता। कित्याक हो जो पळय बिल पळय हाडला एक ड्रॅक्युनियन बिल कसो। आयज आम्ही पळयलेले आसा फॉर सेव्हरल डेकेड्स टुगेदर जे सिव्हिल सोसायटी NGO रिलिजियस इन्स्टिट्यूशनांनी बारीक लोकांक वयर समाजाक वयर काडपा खातीर एड्युकेशन हेल्थ हे जायत्या वाठारांनी काम केलेले आसा आणि हे जे FCRA न्यू बिल पळय येयलेले आसा हितून म्हणटात की एसेट्स जे आसा जे पयशे नाल्यार एसेट पळय आसा ते सीज जातले फॉर लॅप्स ऑफ रजिस्ट्रेशन। आता आम्ही पळयलेले आसा फॉर द लास्ट 1 डेकेड 24,000 NGOजाचे FCRA कॅन्सल जालेले ऑलमोस्ट 24,000। सो आम्ही हे सरकाराक सांगपाक सोदता की जेन्ना जेन्ना अशें आमकां अशें आयज दिसता की हे जे FCRA बिल पळय हाडलेले आसा हे सिव्हिल सोसायटीचे लोक पळय आसा तांकां सप्रेस करपाक। कित्याक आमी पळयलेलें आसा की सरकारान हे पॉलिसीज हाडलेले आसा की आमची उदक जे आमची न्हंय जे आमचे दर्यो जे आमचे पर्यावरण आयज काबार जावपाचें आसा आणि हे क्रॉनिक कॅपिटलिस्ट फायद्या खातीर म्हाका दिसता हो FCRA बिल अमेंडमेंट हाडलेलो आसा। सो हे अमेंडमेंट हाडलो जाल्यार आमचे बारीक लोकांक भरपूर त्रास जातले कित्याक हे NGO पळय आसा हे बारीक लोकांक सपोर्ट करता। जे जे कोणी वायट जाता हे NGO मुखार येवन हे बारीक लोकांक समाजाक गव्हर्नमेंटाक कळयतात की बाबा हे अशें अशें कितें ह्या वाठारांनी देशांनी वायट जाता म्हणून। पूण हे FCRA बिल जरी पास जाता म्हाका दिसता हे सगळे बंद जातले आणि आमकां अशें दिसता की हे FCRA हाडला फकत ते NGO बंद करपाक जे सिव्हिल सोसायटी बरोबर काम करतात, जे पर्यावरण राखपाक काम करतात। सो आम्ही गोंयचे सरकाराक आणि इंडियेच्या सरकाराक सांगपाक सोदता की हे जे FCRA बिल पळय अमेंडमेंट पळय तुम्ही हाडला हे फाटी घेवचे आणि जे इंडियेचे पर्यावरण जे इंडियेचे कोस्टल कम्युनिटीज जे शेतकार तेंचो काम करचे आणि जे जे FCRA तुम्ही सस्पेंड केलेल्या कॅन्सल केलेल्या ते FCRA परत परमिशन दिवचे म्हणून ह्या सरकाराक मागता।